नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. हांव स्नेहा आयच्या सकाळच्यो खबरो बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. महिला आरक्षण दुरुस्ती विधेयक जालें नामंजूर. विधेयकाचे वटेन 298 तर विरोधात 230 पडली मतां. 528 वांगड्यांनी केलें मतदान. आशवे उजो लागिल्ल्या प्रकरणाचो मागेला अहवाल. राज्यभर पर्यटनाच्या आस्थापनाच्या नोंदणी तपासपा खातीर पर्यटन संचालकाच्या फुडारपणाखाला समिती करतले स्थापन, मंत्री खवटेची माहिती. पणजे मार्केटातली धोकादायक इमारत मातये भरवण करपाक महापालिकेन केल्या सुरवात. इमारत सील करून जाले वर्स, कांय वेवसाय पडिल्ले बंद, आता उरिल्ले बंद पडपाच्या मार्गार. कुडचडे लैंगिक अत्याचार प्रकरणातल्या सोहम नायकाक 5व्या केशीत मेळ्ळी अंतरीम जामीन. जामीन अर्जाचेर निर्णय जावच्या पयलीं गुन्यांव फांट्यान सोहमाक करचो न्हय अटक, मडगांव गोंय सत्र न्यायालयाचो आदेश. शिक्षणीक वर्साच्या सुरवेकच राज्यात घुस्पागोंदळ. 1 एप्रिला सावन सुरू जाल्लें शैक्षणिक वर्स फक्त 15 दिसांनी गेलें फुकट. सरकाराचो निर्णय थारलो चुकीचो, परतून विचार करपाची आसा गरज, सांगता शिक्षण तज्ञ पांडुरंग ताणकर्णी. जानेवारी फेब्रुवारीत गोंयांत पर्यटन फूल, मात मार्चात झुजाचो पडलो मार. फाटल्या वर्साच्या तुळेत पर्यटक अर्द्यार, सुमार 32,000 पर्यटकांची जाला वाड, आंकड्या प्रमाण आयला दिसून. आता खबरो विस्तारान. बायलांक लोकसभा आनी विधानसभा वेंचणुकेत आरक्षण दिवपा खातीर केंद्र सरकारान लोकसभेत सादर केल्ले विधेयक अमान्य जालें. विधेयकाच्या बाजून फक्त 298 मतां जाल्यार विधेयकाच्या आड 230 मतां पडलीं. विधेयक संमत करपा खातीर 2/3 मतांची गरज आशिल्ली. ह्या निर्णयाक लागून सरकाराक मोठो धक्को बसला. आशवे दर्यादेगेर उज्यांत आशिल्ल्या शॅकाची नोंदणी हॉटेल म्हूण जाल्या. खऱ्या अर्थान ह्या नोंदणी खाजगी शॅक म्हूण जावपाक जाय आशिल्ली. ह्या प्रकाराचो हांवें अहवाल मागयला. तशेंच राज्यभर पर्यटन आस्थापनांची नोंदणी तपासपा खातीर पर्यटन संचालकाच्या फुडारपणा खाला एक समिती तयार जातली, अशी म्हायती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन दिली. शॅकाक उजो लागला, सुदैवान कांय जालें ना. जेन्ना इरिस्पॉन्सिबली कोण धंदो करूंक सोदता तसले ना अशे इश्यूज जाता. एज अ रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ह्या दिसांनी आमी फाटीं शॅक 7 जेन्ना लासले, they didn't need CRZ before because they were before 1991 आनी तांणी टुरिजम म्हणजे परमिशन घेवपूच ना. ह्या आतां काल जें जालां, I have got a report that it is registered under C category, wherein they are suppose to be private huts to my normal पळयतकर, so it should come under private shack. So ह्यो गजाल्यो ज्यो जाल्या ताजेर रिपोर्ट ऑलरेडी मागला. Whoever is responsible in terms of giving this type of permission at that level, ही सगळी powers were delegated earlier to deputy director level, then we brought it to recently we brought it to director level. कित्याक अशे एपिसोड जातात की एकदां एकदां इन्स्पेक्शन जाला, जावूं ना, रिकॉर्डार मेळना आनी मागीर मेळटकर सगळे असल्यो गजाल्यो भायर सरता. And I have asked the director to constitute a team which will go throughout to check all tourism enterprises. कित्याक ह्या दिसांनी आमी 2-3 गजाल्यो नोंदणी केल्या. एक म्हणल्यार बी आनी ए, म्हणजे 5 star 4 star category hotels जे ए आनी बी कॅटेगरीन आसपाक जाय ते सी कॅटेगरीन रजिस्टर जाल्या. कशें जाल्या is a question mark आनी ताच्या खातीर थंय we need to see that action is taken. So एक team to check all tourism enterprises, that includes registration of hotels, that includes hotels which got renewed, that includes private shacks, all this permission not given throughout north to south check करपाक लायिल्लें आसा. कित्याक there are anomalies which can be seen in cases which have been noted. आतां these anomalies do not come on the normal administration part of it because these are not things which come to the government on a daily basis. These are at the director or deputy director level. Responsibilities need to be fixed is one part, पूण ज्या तरेन अशें उज्या लागूंक लागल्या आनी ज्या तरेन आमी अशें प्रायवेट शॅकाक परमिशन अनलेस ड्यू डिलिजन्स ते दिवपूच नाका आमी सांगलें. कित्याक परमिशन दितकर if they are doing this type of things or categories are being changed, it's a serious issue. And those issue has to be definitely I will intervene and look at it, which is something which needs to be acted upon. पूण इमिजिएटली एक टीम कॉन्स्टिट्यूट करून पयलीं म्हाका फायंडींग्स मेळ्ळे की एक जातलें. दुसरें हाजेर रिपोर्ट ऑलरेडी मागिल्लो आसा, ताजेर कितें आसा तें we will revert back to you on once I get the report. पणजे मार्केट वाठारांत फाटल्या वर्सा सील केल्ली धोकादायक इमारत मातये भरवण करपाचें काम महापालिकेन सुरवात केला. मात ह्या कारवायेत थळावे वेपारी आनी स्टॉल धनयां मदीं भंयाचें वातावरण पातळ्ळां आनी वाठारांत तणाव निर्माण जाला. महानगरपालिकेन ही धोकादायक इमारत घोशीत करून फाटले एक वर्स पयलीं ती सील केल्ली. ह्या काळांत इमारतीच्या वाठारांत वेवसाय करपी दुकानदारांचे वेवसाय पयलींच बंद जाल्ले. आतां ही इमारत प्रत्यक्ष मातये भरवण करपाक सुरवात केल्या. तशेंच इमारती कुशीक आशिल्ले स्टॉल आनी गाडे काडटले अशी वावडी विक्रेत्यांच्या कानार पडिल्ल्यान गोंदळ निर्माण जाला. अडचणीत आयिल्ल्या वेपाऱ्यांनी आनी विक्रेत्यांनी महानगरपालिकेचेर तिडक उक्तायली. आमचो डेमोलिशनाक विरोध ना, पूण आमचे स्टॉल काडचे पयलीं आमकां पर्यायी सुवात दिवची, नाजाल्यार आमचें स्थलांतर करचें अशी मागणी वेपाऱ्यांनी केल्या. इतल्या लोकांचे आसा. हे 1996चे आमी सूट फायल केल्ली मॅटरी, कळ्ळें? आनी स्टॉल आमचे आसा आनी तेंच्यांनी आमकां ऑर्डर पास केल्ले. जवळ जवळ म्हटल्यार हे शॉप आमचे 29 स्टॉल आसा. तेंचे मेलोफायड इंटेन्शन आसा की ते 29 स्टॉल काडचे with the help of this demolition. आमी डेमोलिशनाचे एगेन्स्ट ना. We know it's building is unsafe, कळ्ळें? आतां जे बिल्डींग उडयता, आमकांय खबर आसा, this is almost very close to the structure. आमचे स्ट्रक्चर जर डॅमेज जाता आनी कॉलेप्स जाता जाल्यार आमी तांकां सांगलेले, आमी आमच्या कॉस्टान आमी रिपेर करतले. हे बारीक मनीस आपल्या पोटाक लागून केल्ले ते, and we every angle we have supported for the CCP. कमिशनरान सांगलेलें कितें, आमी मोडटा आनी we have a new technicals which doesn't disturb your stall, but in case anything is happen, तुमी रिपेर करा. तर आमी कितें म्हटलेलें, आमी रिपेर करपाक आमकां रिस्टॉलेशन करपाक तुमी परमिशन दिया. The day one तेंच्यांनी रिपोर्ट बरयता, रिपोर्ट बरयता म्हणून 3 दीस काडले. आयज आमकां तेंच्यांनी दाखोवन दिलें कितें, आमी आमच्या सायडीर ना म्हणून. तेंच्यांनी गरिबाच्या सायडीक ना हें मोडून काडलें. तर हांव सांगूंक सोदता, ही बीजेपी हे कितें करता, गरिबाच्या फाटल्यान आसा कितें ना तें, कळ्ळें न्ही? तर तेका लागून आतां आमी कितें केलां, कोर्टान गेल्ले, कोर्टान रिट फायल केल्या, तेय हाडून आमी नोटाक दिल्या. In spite of that also तेंच्यांनी थांबोवंक ना. आतां तांकां एक मेळ्ळा कितें आनी हांव नको कितें तें. आतां कमिशनराक आतां आमी फोन केले जाल्यार कमिशनर म्हणटा आपले एडवोकेटा कडेन उलयता, but where there is a contempt of status quo आसा, 2000 आमी काडलेले, तेजेर तेंच्यांनी वॉयलेशन केल्या. So it is totally contempt of court. तुमी कितें म्हणटा? आं, तांकां सगल्यांक रावल्ले, सगल्यांक रावल्ले. हेंच्यांनी बॅरिकेड घालून आमकां कितें केल्लें, हे जे बिल्डींग मोडटा तेन्ना आमी बरे भाशेन तांकां एक लेटर घातलेलें, आमकां मातशें रिलोकेट करा तुमी फॉर the temporary basis आनी हे तुमी मोडा, आमचे स्ट्रक्चरय डॅमेज जाता, नो प्रॉब्लम, मागीर आमी रिलोकेट हांगा करतले. हे आमी लेटर जेन्ना तेंच्यांनी कॉर्डिनेट केल्ले हे एरिया, तेन्नाच्यान आमी लेटर दिल्ले, आमचे कडेन आसा ते आमी दिल्ले. तेंच्यांनी कितें म्हटलेलें, 2 म्हयन्यान काडटा आमी, 2 म्हयन्यान प्रॉब्लम सॉल्व करता, कित्याक फाल्कॉन बिल्डींग ताका टच करून आसा. सो तेंच्यांनी कितें म्हटलेलें, ते आमचे पेपर वर्क करपाक, सगळें हें करपाक आमकां टायम लागता, ते प्रोसिजर जाले म्हणटकच आमी ते करता तुमकां. आनी वर्स काडले ते, वर्स वर्स आमचे बिझनस नासतना आमचे तेंचे विश्वासान आमी बसले. आयज आमचो विश्वासघात केल्ले आहा. मजगती, ह्या कारणाक लागून स्टॉल धनयांनी उच्च न्यायालयात धाव घेतिल्ली. हे विशीं शुक्रारा दनपरां सुनावणी जाली. इमारत मोडपाक उच्च न्यायालयान परवानगी दिल्या आसून काम पुराय जाले उपरांत सगळे स्टॉल परतून बांदून दितले अशी गवाय महापालिकेन दिल्या. Bureau report, Gomantak TV. Curchorem लैंगीक अत्याचार प्रकरणांतल्या सोहम नायकाक पांचव्या केशीत अंतरीम जामीन मंजूर जावन लेगीत ह्या दुबावीत आरोपीक अटकपूर्व जामीन अर्जाचेर निर्णय जावच्या पयलीं गुन्यांव फांट्यान अटक करचो न्हय असो आदेश मडगांव सत्र न्यायालयान जारी केला. सद्या जे पुराय गोंयांत गाजता तें म्हणजे कुडचडे सेक्स स्कँडल. हातूंतलो आरोपी सोहम नायक हाणें ह्या केसींतल्या, ह्या प्रकरणांतल्या पांचवे केसीक आपल्याक अटकपूर्व जामीन मेळचो हे खातीर दक्षीण गोंयच्या सत्र न्यायालयात अर्ज केल्लो आनी आज त्या अर्जाची सुनावणी दक्षीण गोंयच्यो मुखेल सत्र न्यायाधीश शेरन पॉल हांचे मुखार आशिल्ली. आनी आज ह्या प्रकरणांतले तपास अधिकारी आशिल्ले क्रायम ब्रांचचे पोलीस निरीक्षक सचिन लोकरे हे दुसऱ्या एका तपासा खातीर गोंया भायर गेल्ल्यान तांकां आज कोर्टाक येवपाक पावूंक ना. ताका लागून क्रायम ब्रांचान ह्या प्रकरणांत पुलिसांची बाजू मांडपा खातीर आनीक आपल्याक वेळ मेळचो अशी मागणी केली. कोर्टान ती मान्य केली. मात सोहम नायक हाचे वकील एडवोकेट अमेय प्रभुदेसाय हांणी एक कोर्टा मुखार मागणी केली, ती म्हणजे जो मेरेन ह्या अटकपूर्व जामिनाचो निकाल लागना तो पर्यंत ह्या पांचव्या केसीक भितर सोहमाक क्रायम ब्रांचान अटक करची न्ही. आनी कोर्टान तीय मागणी मान्य केली आनीक एका तरेन सोहमाक ह्या पांचव्या प्रकरणात अंतरीम जामीन मेळिल्लो आसा आनी ह्या प्रकरणाची आतां फुडली सुनावणी 22 एप्रिलाक जावपाची आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर सुशांत कुंकळकार. शिक्षणीक वर्साच्या सुरवेकच राज्यात घुस्पागोंदळ दिसता. 1 एप्रिला सावन सुरू जाल्लें शिक्षणीक वर्स फक्त 15 दिसांनी फुकट गेलें अशें दिसता. गरमेक लागून भुरग्यांक त्रास जातात. शिक्षण आपल्याच शाळेच्या कामात घुस्पल्ल्यान विद्यार्थ्यांक शिकोवपाक वेळ मेळना आनी विद्यार्थ्यांची हजेरी उणी जाल्ल्यान जायत्या शाळांनी वर्ग बेकार पडल्यात. सरकाराचो निर्णय चुकीचो थारलो. आतां ह्या निर्णयाचेर परतून विचार करपाची गरज आसा अशें शिक्षणतज्ञ पांडुरंग नाडकर्णी सांगता. केंद्रीय शिक्षण मंडळाचो सीबीएसईचो उल्लेख करून राज्य सरकारान 1 एप्रिलाक सावन 6वी ते 10वी आनी 12वेच्या विद्यार्थ्यां खातीर वर्ग सुरू केल्यात, पूण प्रत्यक्षात ह्या निर्णयाचो परिणाम दिसपाक लागल्यात. सध्या जायते शिक्षक जनगणना आनी पेपर परिक्षेच्या कामात व्यस्त आशिल्ल्यान तांकां विद्यार्थ्यांक वेळ दिवपाक मेळना. इतलेंच न्हय तर एप्रिल म्हयन्यांतल्या खर गरमेक लागून विद्यार्थी शाळेक दाणी मारतात. ताका लागून जायते वर्ग बेकार पडटात. विद्यार्थी फक्त 3.5 वरां शाळेत येतात. तातूंत सकाळी प्रार्थना आनी विसव घेवपाचोय वेळ आसता, जाचो परिणाम प्रत्यक्ष शिकोवपाचेर जावपाक लागला. शिक्षणतज्ञ पांडुरंग नाडकर्णी हाणें सरकाराचो हो निर्णय चुकीचो अशें म्हणत ताचेर परतून विचार करपाची गरज उक्तायल्या. मजगतीं, गोंयांतली जायती घराबे सुटये खातीर भायर सरिल्ल्यान विद्यार्थ्यांची हाजेरीय उणी जाल्या. हे फाटभुंयेर फुडल्या वर्सा सरकाराक हो निर्णय बदलचो पडूं येता असो अदमास सुरू आसा. Bureau report, Gomantak TV. फाटल्या वर्साच्या तुळेत जानेवारी आनी फेब्रुवारीच्या पयल्या 2 म्हयन्यांत राज्याक भेट दिवपी देशी आनी विदेशी पर्यटकांची संख्या सुमार 32,500 वाडल्या. पूण अमेरिका, इस्रायल आनी इराण हांचे मदल्या झुजाक लागून निर्माण जाल्ल्या समस्या खातीर मार्चांत पर्यटकांचो आंकडो उणो जाला अशें पर्यटन खात्या कडल्यान मेळिल्ल्या आंकड्या प्रमाण दिसून आयलां. गोंयच्या पर्यटनाक 2026 वर्साचे सुरवेक व्हड धपको बसलो. जानेवारी आनी फेब्रुवारी ह्या 2 म्हयन्यांत राज्यांत येवपी देशी आनी विदेशी पर्यटकांची संख्या 32,000 परस चड वाडली. ह्या 2 म्हयन्यांत सुमार 19,94,000 पर्यटक गोंयांत आयिल्ल्यान पर्यटन क्षेत्रांत उमेदीचें वातावरण निर्माण जालें. पूण मार्च म्हयन्यांत संवसारीक पांवड्यार निर्माण जाल्ले झुजा सारकी परिस्थिती गोंयाचेरूय परिणाम जाले. विमान येरादारी, इंधन पुरवण आनी आंतरराष्ट्रीय प्रवाशाचेर परिणाम जाल्ल्यान पर्यटकांची संख्या उणी जाली. मार्च 2026 वर्सा सुमार 8,56,000 पर्यटक गोंयांत आयिल्ले, जे फाटल्या वर्सा परस उणे आसात. उल्लेखनीय म्हळ्यार इंडिया एनर्जी वीक 2026 आनी खेळां सर्ती सारकिल्या आंतरराष्ट्रीय कार्यावळींनी गोंयांत पर्यटकांक आकर्शीत करपाचें काम चालूच आशिल्लें. बसका, परिशदो, प्रदर्शनां आनी डेस्टिनेशन वेडिंग्सांक लागून गोंय फकत पर्यटन थळ न्हय तर जागतीक इव्हेंट हब आसा हें स्पश्ट जाता. Bureau report, Gomantak TV. Central लायब्ररीच्या फाटल्यान बांदिल्ल्या मॅनग्रोव्ह बोर्डवॉकाक अचकीत उजो लागपाची घडणूक घडली. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो, मात उजो कसो लागलो हाचें कारण मात अजून स्पश्ट जावंक ना. सरकारान हो पूल 2.5 कोटी रुपया मोडून बांदिल्लो. साहेब, कॉल येयल्लो तुमकां कितल्यांक येयल्लो? कॉल आमकां येयलो 16:24, wooden bridge caught fire behind arts and culture department, auto Panaji. Immediately turn out केलो. 16:35 पावले ब्रीज स्पॉट पळयत जाल्यार कॉट फायर. पेट्टालो उजो. पेट्टालो. चड उदक पेट्टालो? हय. ओके. आमी कितलो वत पालोवपाक टायम लागलो? कितलो टायम लागलो तुमकां? हॅलो. अर्दे वर? अर्दे वर ना, इतलें पावले. वन होस आनी वॉटर एक टँक लागलो. एक टँकर लागलो. टायम कितलो लागलो तुमकां अख्खो? आमकां 10 मिनटां लागली. सो कितें कारण बीन समजला कसो कितें लागलो cause कितें लागलो? कितें? काय ना. कितें वर ब्रीज बंद आशिल्लो न्हू, बंद आशिल्लो थंयसर उजो लागप म्हटल्यार अजाप कशें. फूल लाकडाचो न्हू तो complete. कितें कारण बीन कितें कारण तुमकां आसतलें? मेळ्ळां? सेम काय ना, ते सिगरेट कितें ओडटा ते आमकां. हय. ते हांगा बसता सिगरेटी तेंचे तर. हय, फायर आसता. अख्खो ब्रीज हो वुडन न्हू? हय, वुडन. वुडन रबर म्हणून तुमकां चड टायम लागलो. चड टायम लागलो. हय हय. शुक्रारा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी जी फूड फेस्टचें उक्तावण केलें. खास करून पारंपारीक नुस्त्यांचो धंदो गोंयकारांनीच करचो. तशेंच चिकना परस पणसा सावन तयार केल्ले वेगन खाण खावपाचो सल्लो मुख्यमंत्र्यान दिला. राज्यांत पारंपारीक पद्दतीन तयार केल्ली खाणां जेवणां रुचीक आनी निरोगी आसतात. गोंयची अन्न संस्कृतायेक संवसारभर फामाद जावपाची तांक आसा. हे खातीर गोंयकारांनी पयलीं आपल्या खाणा जेवणाक उर्बा दिवपाक जाय अशें मुख्यमंत्री हे वेळार उलयलो. आमचे कॅटरर सुद्दां मॅक्झिमम नाव the Maharashtrian, Gujarati आनी बाकीचेच आमकां खावोवपाक लागलेले आसा. जाणा कोण, तांकांय दिसपाक लागला की गोंयकारांक हें आवडटा काय म्हणून. बट ते विसरले बरेचशे फावटी गोवनूच प्रमोट करपाचें, कारण गोंयकारांक जर गोंय गोवन प्रमोट केलें किंवा अजून भायल्या लोकां खातीर ते कॅटरींग करता आसतना स्पेशली जी फूड कल्चर म्हणून जर तुमी प्रमोट केलें जाल्यार ते आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात ते फुडें वचूं शकता. आनी which test हो तो गोंयचो शेफ दिवपाक शकता. गोंयचो शेफ म्हणण्या पेक्षा हांव म्हणटलो की गोवन वुमन, जी आमची गांवांतली महिला आसा, ती खूब बऱ्या पद्दतीत ते आनीक बऱ्या पद्दतीत करूं शकता. आमी हेजें जर उदाहरण जर म्हणत जाल्यार आयजूय बी म्हणजे आमी सुंगटाचें हुमण आमी फातरीचेर राटून केल्ल्या हाजेर एक वेगळोच टेस्ट येतलो. It is an त्या कुकरा वयल्या, सॉरी, मिक्सरा वयल्या मिरसांगेच्या पेक्षा. सगळ्या जाणांक खबर आसा, ओके, हांवें वेगळें सांगपाची गरज ना. हाच्या खातीर वेगवेगळ्या अशा पद्दतीचे प्रॉडक्ट फुडें व्हरपा खातीर जी food festival, it is an rich in culinary heritage, vibrant traditions and entrepreneurial strength in rural communities. Otherwise आमकां बरेचशे फावटी संवय जाल्या की आमी सवाय कितें मेळटा पळय न्ही, तें घेता. ताज्या पासून आपल्याक लॉस कितलो, म्हणजे आपलें हेल्थ लॉस कितलें जातलें हाजेर विचार करिना, की लॉंग रन तेजे आमकां सायड इफेक्ट कितले भोगचे पडटले हाजो विचार आमी करिना. बट आतां ट्रेडिशन बदल्लां. लोक आपल्याक हेल्दी लायफ जर जगपाक जाय आसत जाल्यार हेल्दी फूड घेवपाची गरज आसा आनी तें हेल्दी फूड खंयच्यान मेळटलें हाजेर फोकस करपाक लागल्या. आनी म्हणून तर म्हाका दिसता त्या पद्दतीचे आमचे गोवन ट्रेडिशनल फुड्स जर आमी पळयले आसत जाल्यार it is traditionally, मागीर तो फणस आसतलो, काजी आसतलो किंवा केळी आसतली, बरेचशी आमी मॅक्झिमम हे जे आसा पळय न्ही, हे ऑर्गेनीक पद्दतीनूच, ताका कसलेच केन्ना सारें वापरी नाशिल्लें आनी आयजूय बी खुबशे जाण ह्या प्रॉडक्टा खातीर सारें वापरिना, which is again the organic product आमी मार्केटात हाडटा. बट ताका बरें मार्केट म्हणजे पॅकिंग, ब्रँडींग करून आनी लोकां मुखार ते वेरी वेरियस टायप ऑफ, म्हणजे आत्तां डॉक्टर देविया राणे म्हजे कडेन उलयताले की लोकांनी चिकन खावपाचें सोडून that is an आमी जॅकफ्रूट चिकन खावपाक लागलेले आसा. It is an not only the veg chicken, it is a vegan chicken. एक स्टेप आनीक फुडें वचपाक लागल्या. हांव आज येतना डायरेक्टर ऑफ फिशरीज कडेन उलयतालो की क्लीन, हायजेनीक आनी गोवन फीश सेलर जाल्यार आमी पळयता कोणूय जातले कितें, तो एक बिजनेस उरला, तो सुद्दां कोण तरी भायले फाल्यां सकाळी घेवन वतले आनी गोंयकार लास्ट आमी खंयच उरचे ना. म्हणजे आमकां गोंयकारपणाचोच विसर पडटलो. आमकां सोदले कोण, "ए, क्या कर रहा है रे?" म्हणून विचारचें पडटलें. "ओ मुझे दे दो, नहीं तो मैं चला जाऊंगा." ही परिस्थिती आमचेर येवची न्ही आसत जाल्यार आमचे ट्रेडिशनल बिजनेसीस हे आमी सोडपाक जायना. दिव्यांगा खातीर सरकाराच्या सेवेचो लाव अदीक सुरळीत करपाच्या दिकेन खात्यान एक म्हत्वाचें पावल उबारलां. समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसायान हाचे हस्तुकी दिव्यांगा खातीर दिव्य साथी चॅटबोटाचें उक्तावण केलें. व्हॉट्सएप आनी कॉला वरवीं म्हायती मेळटली. तशेंच कागाळी करपी खातीर न्याय पोर्टल ही वेबसायट सुरू केल्या. हे खातीर लावार्थ्यांक घरात बसून अर्ज, म्हायती आनी सेवेचो लाव घेवपाक मेळटा. Is the government of Goa has launched two major digital initiatives: the Divya Sathi chatbot आणि न्याय पोर्टल. The Divya Sathi chatbot म्हणजेच आमचे भितर डिसेबिलिटी आशिल्ले लोक फ्रिक्वेंटली ऑफिसान वचपाक शकना, पंचायतीन वचपाक शकना किंवा बाकीच्यो ज्यो आमकां स्किम्स आसात, योजना आसात, तांचे बेनिफिट्स आसात, ताची म्हायती आसा, इन्फॉर्मेशन आसा, हे ते प्रोवायड करपाक, एक्सेस करपाक शकना. म्हणजे कांय लोक 100% ब्लायंड आसतात, कांय पर्सन 100% फिजिकली डिसेबल आसतात. So movement is a constraint and it's because of that, to reach out to everybody and to give access to our schemes to everybody, we have come out with Divya Sathi chatbot. म्हणजे तुमकां घरा कडेन रावन त्या चॅटबॉटाचेर तुजे क्वेरीज विचारले नंतर the chatbot will answer you without any human interference आनीक विदाउट एनी टायमिंग्स. आमी जेन्ना ऑफिसान वता तेन्ना त्या हाजेर कोणी ना जर जाय जाल्यार आमकां परत वचचें पडटा. हांगा टायमींग आसता. हांगा टायमींग म्हणटा ना, it is 365 days, 24 hours. So अशा पद्दतीन जे सॉफ्टवेअर डिझायन केल्ले आसा, that we have made it open to all the public. So Divya Sathi chatbot will play a major role. So any person can ask any type of question. He need not be expert in typing. You just have to ask the computer and then computer will reply back. Secondly, I mean, दुसरो जो न्याय पोर्टल म्हणून केल्लो आसा, so grievance redressal system, wherein if I have any complaints on anybody, either in my family or my surrounding or with any government office, you will lodge this sitting at your home. जर तुज्या मुखार जर कॉम्प्युटर आसा जाल्यार तूं कॉम्प्युटराचेर तुका तें ओपन केले नंतर you will type a subject, you will be given a para wherein you will lodge your complaint without moving from your house. So जेन्ना ही कंप्लेन आसतली, that will go to the proper authority आनी ते तुज्यानी पळोवपाक जाता. It is not just lodging a complaint and forgetting it and awaiting for the results to come, but if you have lodged the complaint, you will be able to track. तुका एक कोड, एक कितें तरी कोड येतलो and you will be able to track what has happened to that, who has seen that complaint, where it is been addressed or where it is been sent, whether it is moving or it is neglected. So ह्या पद्दतीन दिव्यांग भावा भयणींक गोंयान भितर न्याय मेळपाक जाय, स्किमीची अवेलेबिलिटी मेळपाक जाय म्हणून आयज दोन आमी स्किमी केल्ले आसात. फातोर्डाच्या होलसेल नुस्तें मार्केटा भायर रस्त्यार बेकायदेशीरपणान वेवसाय जाल्ल्यान थळाव्या लोकां मदीं तिडकीचें ल्हार पातळ्ळां. ट्रॅफिक जाम, बुरशेपणां जाल्ल्यान प्रशासकीय निश्क्रियताय हाचेर प्रश्न उप्रासतात. तशेंच बेगोबेग कारवाय करपाची मागणी लोकांनी केल्या. फातोड्डाच्या होलसेल नुस्तें मार्केटाक वेगवेगळ्या समस्यांनी रेवाडो घातला. ह्या मार्केटा भायर रस्त्या कुशीक कांय विक्रेते बेकायदेशीर रितीन वेवसाय करतात हें उजवाडाक आयला. हे बेकायदेशीर विक्रेक लागून वाठारांत येरादारीचो जाम निर्माण जावपाक लागला आनी नागरिकांक खूब त्रास सोंसचे पडटात. हाचे वांगडाच नितळसाणेचोय गंभीर प्रस्न उप्रासला आनी भलायकेचे नदरेनय ही परिस्थिती धोक्याची जावपाक लागल्या. ह्या प्रकरणाचेर थळाव्यांनी खर नाराजगी उक्तायल्या, तशेंच उच्च न्यायालयाच्या आदेशाचें उल्लंघन आसा अशेंय सांगलां. फातोड्डा पुलिसांनी बेगोबेग कारवाय करून रस्तो नितळ करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. तशेंच मडगांव पालिकेचेर मुद्दम दोळे धांपल्यात असोय आरोप केला. खास करून ही सगळी परिस्थिती जिल्लो अधिकारी कार्यालया पासून कांय अंतराचेर घडटा म्हणून प्रशासनाच्या कार्य पद्दतीचेर प्रस्नचिन्ह उबें जाला. हो जो होलसेल फिश मार्केट आहा, it is a designated wholesale fish market आनी हेंगेले कायदे आहाय त्या प्रमाणे हिंगा रिटेल बिझनस जावपा जायना नुस्त्या पासून. आतां नुस्त्या सोड, रिटेल बिझनस आहा तें. हो एक आतां मडगांवचो पॅरलल मार्केट जालो आहा. हिंगा रोपा दुकनां आसता, हिंगा हिंग चादर इंकताय, हिंग कोण फ्रूट इंकताय, भाजी इंकताय, कोण स्पायसीस इंकताय, कोण जोती इंकताय, कोण हावपा वस्तू इंकताय हिंगा. आनीक म्हाका अशें दिसता, म्हणजे हें सोंप्या नांवान ही जी मुन्सिपेलिटी आहा मारगांवची, हांव नोणा तुमी येवदान येताय तरी जालें जाल्यार, बट दिसती पडटा हिंगा कोण तरी तेंकोडे कलेक्शन करता. सो कलेक्शन करप म्हण जाल्यार हें लिगलायज जालें. जी कोर्टाची ऑर्डर आहा, हे भाशेन रस्त्या भितर एनक्रोचमेंट जावपा जायना. सो पुलीस आमगेले फातोर्डा पुलीस स्टेशना पडटा, हें ज्युरिडिक्शन फातोर्डा पुलीस स्टेशना पडटा. हांव म्हणटा, पुलीस कितें चोयता? आखो रस्तो हिंगा एनक्रोच जाता, ट्रॅफीक आहा तें हिंगा ट्रॅफीक केओस जाता. हिंगा सकाळीचे लोकांक खंय वचपा मेळना जाल्यार हिंगा पास जावपाकूच 10-15 मिनट्यो लागता हिंगा. हांव मागोता ऑथॉरिटीक, आमगे एसपीडीए, हांव नोणा मॅनेज मुन्सिपेलिटी कोता, एसपीडीए कोत्ता तें, बट तुमी हिंगा अर्जंट, सारकें अर्जंट, ताबेडतोब हिंगा जे भायल्यान मार्केट चलता इलिगल, तो हिंगाचो काण उडयचो आनी हो जो होलसेल फिश मार्केट आहा, हो होलसेल फिश मार्केट दवरचो, अशें म्हूण आमगेली लोकांली हिंगा मागणी आहाय. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मळकर्णेकार. नावेली मतदारसंघात घराघरांनी कोयर एकठांय करून लेगीत कांय कडेन कोयराचें बुरशें चित्र पळोवपाक मेळटा. खास करून भगवती कॉलनी आनी उपनगरांत ब्लॅक स्पॉट्स तयार जाल्यात. ह्या फाटभुंयेर आमदार उल्हास तुयेंकारान संबंदितां कडेन बसका घेवन उपाय येवजण आंखल्या आनी आतां कोयर काकोड्या प्रक्रिया प्रकल्पात धाडपाचें थारायलां. मजगतीं ह्या कोयर वाठारांत रेंटाक रावपी लोक लातचे हाडून उडयतात असो आरोप आमदारान केला. पळयात. म्हाका दिसता हावजिंग बोर्डान चड आसपाना ती ती आमची दवर्ली सायड ती भगवती कॉलनी ती सायडीक आसा. हाजें कारण कितें आहा, आतां आमी रुमणाबोळ दवर्ली पंचायत ही आमची door to door garbage collection करता आनी तेजी तेजी ट्रिटमेंट प्लांट आहा थंयसून ती गार्बेज आमचे काकोडा ट्रिटमेंट प्लांट आहा थंयसर ते ट्रक येता आनी ती गार्बेज व्हरता. म्हाका दिसता रुमणाबोळा प्रॉब्लेम ना. आतां दवर्ली खूब मातशे थोडे कडेन स्पॉट्स आसा. आतां आयज सुद्दां आमी एक जेसीबी घातल्या क्लिनींग करपाक. जंक्शन आहा पळय त्रीन कात्री ते सुद्दां आतां जेसीबी तुमी गेल्यार पळयतले त्या टोटल क्लीन करून हांवें दिल्ले कडेन आसा. आनी थंय आमी थंय जवळ जवळ दिसाक 1 टन गार्बेज थंय लोक हाडून उडयता आनी तो कुर्तरी, सांजो आरियल आनी नावेली 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी ते जंक्शन जाता आनी ते कोणूच इनिशिएटीव घेयना. ते प्रत्येक पंचायत म्हणटा ते आमचो न्हू आमचो न्हू. तरी आसतना हांव एमएलए जाल्ल्याक हांवें कितले फावटी ते म्हाज्या बोल्सांतले पयशे खर्च करून सुद्दां ती गार्बेज हांवें क्लीन केल्या. आयज सुद्दां ते हांवें जेसीबी दिल्ले कडेन आसा आनी ते पंचायतीची मिटींग घेवन सांजो आरियल पंचायत आनी कुर्तरी आनी तेंची हांगासर मिटींग घेवन हांवें तांकां सांगलां की तो जो स्पॉट आसा तो थंय स्कूल लागीं आहा आमचें हेगडेवार स्कूल आनी ते भुरग्यांक सगळे त्रास जाता. आयज थंय तेणी रातचे एक सेक्युरिटी दवरता ते दवली पंचायत एक पंचायत दुसरे दीस सकाळची दवरता, एक पंचायत रातची दवरता. अशें करून तेंच्यांनी ते इनिशिएटीव घेतले कडेन आसा. आनी म्हजें काम एक आमदार म्हणून हांवें तांकां एक बरो हेल्प केला की जी तुमी गार्बेज कलेक्शन करता ती गार्बेज डिस्पोज करपाक ह्या लोकां कडेन आमच्या पंचायती कडेन जागो ना. पूण हांवें ऑनरेबल सीएम तशेंच आमचे काब्राल ताका रिक्वेस्ट करून ही गार्बेज ही आमची काकोडा ट्रिटमेंट प्लांटाचेर व्हरता. तांचे ट्रक येता इवन तेंच्यांनी आमकां ट्रका फाटल्यान तेंचे कितें तरी पयशे दिवचे पडटाले ते सुद्दां तेंच्यांनी आमकां माफ केल्ले कडेन सरकारान आनी आमची गार्बेज व्हरता. आयज आमचे रुमडाबळ, दवर्ली, आकेबाज हे तिनूय कडेन ट्रक वयता दनपारचे. त्याच प्रमाणे नावेलीन आतां सुरू करपाचें थारयलां. नावेलीचो सेक्रेटरी म्हाका एप्रोच जाल्लो आनी हांवें तांकांय ट्रिटमेंट प्लांटाक रिक्वेस्ट करून तेंची गार्बेज घेवन ती ट्रिटमेंट करपाक तेंच्यांनी सुरवात केल्ली कडेन. फक्त ती सेग्रेशन करून दिवची पडटा वेट आनी ड्राय, तेय आमी पंचायतीचे लेबर आसा ते करून दिता. आतां प्रश्न आसा की खूब कडेन गार्बेज दिसती पडटा. हाचो प्रश्न कितें आहा की जे जे भाडेकरू लोक आसा जे भाड्यान रावता ते खंय तरी रातचे हाडून गार्बेज उडयता. तेजेर खंय तरी कंट्रोल हाडपा जाल्यार पंचायतीन मातशी स्ट्रीक एक्शन घेवपा जाय. हांव फुडल्या येणाऱ्या काळांत पंचायतीक परतून तेंची मिटींग घेवन हे जे ब्लॅक स्पॉट आहा जे खंय गार्बेज रातचे हाडून उडयता थंय तुमी मातशे खंय तरी सीसीटीव्ही कॅमेरा बी घालून हे सगळें करपाची वेवस्था करची पडटली. कारण हांवें सदांच म्हटलेलें की जेन्ना हांव निवडून येयलो तेन्ना की हांव पयलो म्हाजो प्रायोरिटी आसतली की नावेलीन गार्बेज फ्री आसपा जाय म्हणून. तितून म्हाका दिसता हांव 100% म्हणना पूण एटलिस्ट हांव 70% तरी हांव सक्सेसफूल जाला अशें म्हाका दिसता. कारण तिनूय पंचायती door to door garbage collection करता, नावेली करता, सुरू केला तेंच्यांनी. एक तळावली म्हणटा ते व्हडलेशे गार्बेज जायना तरी आसतना तेंकां सुद्दां हांवें सांगले कडेन तुमी गार्बेज कलेक्शन करा म्हणून. आनी गार्बेज कलेक्शन करता पंचायतीक काय बर्डन आसना कारण लोक 100 रुपया दिता पर मंथ. सो गार्बेज पंचायतीन फक्त इनिशिएटीव घेवन ते गार्बेज कलेक्ट करपाक मनीस तयार करपाक जाय. त्या मनशाचो पगार सुद्दां ते डे बाय डे जे व्हरता लेबर तांकां जे म्हयन्याक 100 मेळटा तितून तेंचे सगळ्यांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. सो फक्त पंचायतीन इनिशिएटीव घेवपाची गरज आसा. पंचायतीक हांव परत एकदां पंचायती कडेन सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तुमी ह्यो जे स्पॉट आसा जे लोक ते गार्बेज उडयता थंय तुमी मातशें लक्ष दिवचें आनी जर कितें हेल्प जाय एमएलए म्हणून हांव सरकारा मार्फत ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक म्हाजो सदांच तांकां हेल्प आसतलो. सकाळच्यो खबरो बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता. अशेंच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. बॉस प्रमोशन दे दो ना. Okay, you are promoted. ऐसे प्रमोशन मिलना इम्पॉसिबल है, पर पारुल यूनिवर्सिटी के ऑनलाइन एमबीए से प्रमोशन मिलना बिल्कुल पॉसिबल है।